बॅगा आधी तुमची पिशवी हाताची साडी आणि असं आणि असं कोण घ्या आम्ही लक्ष्मीनारायण देवाच्या दर्शनाक येवपाक आयला आनी हांव देवालां मागता की सगळ्या गोंयकारांक खूब आयुश्य आरोग्याचें नेमी सगळ्यांचें कल्याण जावं अशें हांव मागता. कितें सांगूंक शकता सर लोक कसं जायते एक बऱ्या तरेचो माहोल हांवें मुरगांव मतदारसंघांतल्या आमचे आमदार आनी बाकी सगळे जाण एक बरो वेगळ्या पद्दतीचे आनी ते स्वागत करता आसतना पयलीं लक्षानूच येवना एक वेगळ्या पद्दतीन ते फूल दिवप आनी ते हें पळयलें हांवें एक उत्साह आशिल्लो आनी खास करून सगळ्या महिला भितर एक वेगळ्या पद्दतीचो जोश आशिल्लो म्हाका पूर्ण दिसता की एक बऱ्या तरेचो माहोल ह्या मतदारसंघात. ते आमदार सगळ्याक म्हणटा की 80% वोटींग बीजेपीक पडटलें आयज यू थिंक कारण आमदार हो पॉझिटिव्ह आसा ताणें स्वतंत्रीत सांगिल्लें आसा सगळे आमी मेळून कारण ताणें अशें म्हणलें की आपले ताच्या भितर डिफरन्शिएट ना ह्या मतदारसंघात आमी मॅक्झिमम मतदान दिवन तेजें क्रेडीट जें आसा तेणें आपल्याक केन्ना म्हणूं ना ह्या मतदारसंघातल्या लोकांकूच क्रेडीट मेळटा त्यामुळे त्या दृश्टीन तें काम करता आनी पूर्णपणे सगळी जनता गोंयची भारतीय जनता पार्टी कडल्यान समर्थन बी फॉर बीजेपी कॅन्डिडेट हांगा स्टील मेंटेन आयज तुमी जो उत्सव पळयता मुरगांवान आमी स्पेशली आमचे कॅन्डिडेट जे अनाउन्समेंट जाल्या उपरांत आयज फर्स्ट टायम मुरगांवान पावलेले आसा आनी तुमी जाणा आयज ही जी मुरगांव आसा ती 17वी एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युन्सी आउट ऑफ 20 फाल्यांच्या दिसा भितर आमचे कॅन्डिडेटाचो एक रावंड कंप्लीट जातालो आख्ख्या सावथ गोवान. सो अजून पर्यंत ज्या प्रमाणे आयज भारतीय जनता पार्टी आमच्या अध्यक्षाच्या लिडरशिपाच्या अंडर जी वयपाक लागलेली आसा ग्रासरूट लेवलाचेर आयज बूथ लेवलाचेर 50 प्रमुखाच्या लेवलाचेर आयज काम चालू आसा पार्टीचें आनी आयज म्हाका पूर्ण विश्वास आसा कित्याक आख्खे जे मुरगांवचे लोक जे उमेदीन जे तेंच्या मनान जे आसा कितें कशें करून ह्या फावटी आमचो लोकसभा कॅन्डिडेटाक जो आसा ताका हांगासून मुरगांवसून भरपूर मतांनी लीड दिवची म्हणून हे तेंच्यांनी दान
मनान घेतलेलें आसा म्हाका पूर्ण खात्री आसा की 100% जातलें तें हांवें सांगपाची गरज ना. ते आयज लोक आमचे मुरगांवचे जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा ते इतले चार्ज जाल्ले आसा की तेंच्यांनी जे मनान धरिल्लें आसा तुमी सदांच म्हाका विचारता 80% हे नक्की पूर्ण जातलें कित्याक सगळे जाण मेळून हे भारतीय जनता पार्टीचें काम करतले. हांव एकटो आमदार जालो म्हणून हांव काम करूंक शकना. आख्खे सगळे जाण वांगडा भितर आमचे सगळे कावन्सिलर येयले, आपलो आमदार येयलो, आमचे सगळे वांगडी सगळे आतांचे कार्यकर्ते मंडळ आसा, बूथ प्रेसिडेंट आसा, महिला मोर्चा आसा, युवा मोर्चा आसा, सगळे सेल हे सगळे जाण मेळून भारतीय जनता पार्टीचे कॅन्डिडेट भरपूर मतांनी जिखून दितले आनी मुरगांवसून मॅक्सिमम लीड घेवपाचे हो आमचो प्रयत्न आसा. सर आयज कितें अशें प्रोग्राम दवरल्या बिकॉज मॅडम आयज सो आयज आमी हो एक मॅडमीचो देवाचो आशिर्वाद दिवपाक लागून आयज आमी लक्ष्मीनारायण देवळान आयज देवा कडेन सांगणें घातलेलें आसा. त्याच प्रमाणे तेजे उपरांत जी बायणां वाठारांत जंय आमचे शाफी मस्जीद आसा थंयसर जे आमचे मुस्लीम भाव आसा तेंच्यांनी आमकां इन्वायट केल्लें आसा इफ्तियारीक लागून. आयज थंयसर भरपूर आमचे मायनॉरिटीचे भाव सगळे मुस्लीम भाव वांगडा एकत्र जे येयलेले आसा आनी आमकां स्पेशली इन्वायट केल्लें आसा. तेज्या उपरांत आमी ही जी 2 हॉलां पळयता आमी आयज लक्ष्मी नारायणचे हॉल 1 आनी हॉल 2 जे हॉल 1 आसतले तेज्या भितर आमची जितली मुरगांवान देवळां आसा 28 देवळां आसा तेजी आख्खी कमिटी जे एवरी देवस्थानाची कमिटी आसा तेजे भितरले 10 मेंबर जे आसा ते आयज प्रेझेंट आसतले. त्याच प्रमाणे सेकंड हॉलान आख्खे मुरगांवचे जितले समाज आमचे आसा ते मागीर भंडारी समाज, मराठा समाज, आमचो तेली समाज, आमचो खारवी समाज, यूपी समाज, कन्नडा समाज, बंजारा समाज असे 15 समाज आसा जेंचे सगळे रिप्रेझेंटेटीव आयज ह्या हॉलान येतले. तेज्या प्रमाणे अंबेडकर हॉलान मागीर आख्खे बूथ प्रेसिडेंट अलॉंग वीथ तेंची कमिटी जे आमचे 11 बूथ कमिटी आसता पळय तशें 30 जाण मेळून 330 बूथ कमिटीची मिटींग जातली. असो व्हडलो आमचो प्रोग्राम आसा. आयज म्हाका दिसता आमचे कॅन्डिडेटाक आनी आमचे अध्यक्षाक मुरगांवान ऑलमोस्ट सगळ्यां कडेन ग्रासरूट लेवला कडेन पावपाचो प्रयत्न म्हणून चालू आहे. येस सगळी समस्या जाणून त्यांनी हल काढण्याचा प्रयत्न करतले. भारतीय जनता पार्टीचे